बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. भूमुखच्या इष्टानो, बाळूक जेजूचे नावी तुमकां सुमेस्तां ह्या दिसाचे प्रणाम पटवून बाळूक जेजूचे पुणशीत बिकर्णकटे मंगळूर हांगासरचे आमी कार्मेलीत याजक कार्मेल प्रेरणा मुखांतर ह्या दिसाच्या देवाच्या उतराच्या नियाळाक मोगाचो स्वागत मागता. पास्काच्या आठवड्यांतलो शुक्रार, फ्रायडे इन द ईस्ट ऑक्टेव. धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकांतलें वाचप, अध्याय 4 वळी 1 ते 12 पर्यंत. पेद्रू आनी जुवांव लोकां लागीं उलोवन आसतनाच प्रधान याजक, देवळाचो कारभारी आनी साधुसेव तांचे सरशी आयले. ते लोकांक शिकयताले आनी जेजू थंय मेल्ल्यांचे पुनर्जिवनपण ते परगट करताले देखून तांचेर ते रागान पेटले. तांणी तांकां धरलें आनी सांज उतरलेली देखून रात फाल्यां जायसर बंदेन दवरले. तरी तांचे शिकोवन आयकल्ले जायते जण सतमानूंक लागले आनी दादल्यांचो संको सोडून 5,000 जालो. दुसऱ्या दिसा जुदेवांचे फुडारी, मालगडे आनी शास्त्री जेरुसलेमान एकठांय जाले. श्रेष्ठ याजक अन्नास आनी कायफास, जुवांव आनी अल्सेंद्र आनी श्रेष्ठ याजकाच्या घराण्याचे सुमेस्त तांचे सभेक मेळ्ळे. पेद्रूक आनी जुवांवक सभे हुजीर उबें करून तांचो असो विचार केलो. खंयचे पदवेन वा कोणाच्या नांवान हें तुमी केलें? तवळ पेद्रू पवित्र आत्म्यान भरून तांकां सांगू लागलो, लोकांच्या फुडाऱ्यानो आनी तुमी मालगड्यानो, एक थोंड्यातय आमी एक दयाळ करणी केली म्हूण तुमी आमची झडती करतात, आनी तो कोणाचे पदवेन बरो जालो तें जाणा जावंक तुमी सोदना करतात. तर तुमकां सुमेस्तां आनी इस्रायलाचे सगळे परजेक इतलें आमी कळीत करता, तुमी कुर्सार मारलेल्या आनी देवान मेल्ल्यांतलो जिवन केल्ल्या नजरेताच्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आनी ताचे पदवेन हो मनीस कोरो जावन तुमचे मुखार उबो जाला म्हूण तुमी जाणा जाया. तुमी बांदप्यांनी उपकारना म्हूण काडून उडयलेलो फातोर तो, पूण आतां तो कोरोच जाला मुल्या फातोर. ताचे भायर दुसऱ्या कोणाय वरवीं सोडवून मेळूंक साध्य ना, कित्याक आमकां सोडवून दिवंक शकता तसलें दुसरें नांव अख्ख्या संवसारांत देवान मनशांक दिल्लें ना. देवाचें उतर हें देवाचे उपकार. एक तोंट्यातय आमी एक दयाळ करणी केली म्हूण तुमी आमची झडती करतात. कोणाची उतरां ही? पेद्रूची उतरां. खंयच्या वेळार सांगलेली? फाटल्या दिसांनी आमी धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकांतलें वाचप नियाळते आसां. इंग्लिशांत आज आयच्या वांजेलाचेर नियाळ दिला, तो आयका. पण आज हांगासर आमी पयल्या वाचपाचेर धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकाचेर नियाळ करते आसां. आनी थंयसर तुमकां कळीत आसा, जल्मातावन तोंटो आसलेलो एकलो मनीस देवळाच्या बागलार बसून आसलो आनी ताका पेद्रू आनी जुवांव जेजूच्या नांवान बरें करतात. आतां येदोळ म्हणसर तो थंयसर पडोवन भीक मागतालो आनी हें पळोवन सगळ्यांनी संतोश पावजे आसलें.
कित्याक त्या मनशाक बरेंपण लाभलें, ताका सोलोवंक जातालें. ही एक संतोशाची आनी संभ्रमाची गजाल. पूण प्रधान याजक, देवाळाचो कारभारी आनी साधुसेव, जुदेवांचे फुडारी, मालगडे, शास्त्री हांकां पडकांनी सूर जाली. आनी तांणी केल्ल्या बऱ्या कार्याक लागून कितें जालें आतां? तांणी बंदेंत रावचें पडलें. तांणी तांकां धरलें आनी सांज उतरलेली देखून रात फाल्यां जायसर बंदेंत दवरलें आनी दुसऱ्या दिसा तांची झडती जाता आसा. कितें अशें केलें? जुदेवांच्या फुडाऱ्यांनी, मालगड्यांनी आनी शास्त्र्यांनी कितें हांकां भितर घालें? कितें हांकां कुडायलें? कितें म्हळ्यार जेजूच्या नांवान कितेंय जावचें तांच्यान सोसूंक जायनातलें. आजाप सोडा. जेजू विशयेंत कोणेंय उलोवचें बरी नातलें. जेजूचें नांव आयकूंक ते तयार नातले. कित्याक? जेजू विशयेंत तांकां इतलें एक पाड अभिप्राय आसले की, वा प्रेज्युडीस म्हणटा आमी. प्रेज्युडीस म्हळ्यार एका व्यक्ती विशयेंत तुका तुजेंच चिंताप आसचें. कन्नडांत पूर्वाभिप्राय म्हणटात. पूर्व म्हळ्यार पयलेंच, अभिप्राय म्हळ्यार एक समजणी, एक चिंताप. पळया, तुमकां दाखलो दिता. एका गांवचो लोक म्हणटाना आमकां त्या विशयेंत पयलेंच चिंताप आसा. ह्या गांवचो लोक म्हळ्यार अशें, तांची भास अशी, तांचें चिंताप अशें, तांचें नडतें बरें ना. गांवाक लागून. थोडे फावटी जातीक लागून, तो त्या जातीचो मनीस गी, त्या जातीचे मनीस ते अशे, ते बरे न्ही, ते वायट. भासेक लागून, कातीच्या कल्लराक लागून, पळय अशें विविध कारणाक लागून आमकां लोकां वयर प्रेज्युडीस आसा. त्या व्यक्ती लागीं उलोवच्या पयलें, त्या व्यक्ती लागीं संबंद करच्या पयलेंच आमकां त्या विशयेंत एक चिंताप आसा. आनी त्या चिंतपान आमी त्या व्यक्ती लागीं उलोवंक वेताना वा संबंद बांदूंक वेताना हें आमचें तें आसचें प्रेज्युडीस, वा पयलींच आमी त्या व्यक्ती विशयेंत आमच्या मोतीन चिंतलें चिंताप अडकळ हाडटा. बेस्ट आनी एक एग्जाम्पल कितें म्हळ्यार, पळया, दोळ्यांक काळो ग्लास घालो जाल्यार आमकां सगळें काळेंच दिसता. मुखार तें धवें आसा जाल्यार, चिंत्या धवो पडदो आसा जाल्यार, चिंत्या फिल्म थिएटराक गेल्यात आनी काळो ग्लास घालून तुमी बसल्यात फिल्म सुरू जावच्या पयलें. मुखार कितें आसा? धवो पडदो आसा, वायट स्क्रीन आसा, पूण तुमकां तें कितें दिसता? तें काळेंच जावन दिसता. तशेंच येल्लो ग्लास, हळडुवो ग्लास घालून गेल्यार हळडुवेंच दिसता. पूण ग्लास काडलो जाल्यार कितें दिसता? कितें थंय मुखार आसा तें जाता. तशेंच आमकां व्यक्ती विशयेंत, त्या व्यक्ती लागीं उलोवच्या पयलें, त्या व्यक्ती लागीं संभाशण चलोवच्या पयलेंच हो व्यक्ती म्हळ्यार असो, त्या गांवचो म्हळ्यार तसो, ह्या भाशेचो म्हळ्यार अशें, हो काळो म्हळ्यार तशें, हो धवो म्हळ्यार अशें चिंताप आसा. आनी असलें चिंताप आसा जाल्यार आमकां संबंद बांदूंक जायना, त्या मनशा लागीं उलोवंक जायना. तशेंच ह्या शास्त्र्यांक, ह्या फुडाऱ्यांक आनी मालगड्यांक जेजू विशयेंत एक चिंताप आसलें. आनी तें चिंताप, प्रेज्युडीस, तांकां जेजून कितें केल्यार, जेजून आनी ताच्या उपरांत ताच्या शिसांनी कितें केल्यार तें ओप्पूंक तांकां तयार नातलें. कित्याक? तांच्या मोतीन येदोळूच जेजू विशयेंत, ताच्या शिकोवणे विशयेंत, ताच्या शिसां विशयेंत एक नेगेटीव, एक प्रेज्युडिस्ड
एक पूर्वाभिप्राय रुता जाल्ली. आनी त्या देखून आज थंयसर त्या तोंट्या मनशाक गूण केला जाल्यार तें बरेंपण ते वळखूंक तयार नात. दुसरें कोणी केल्लें जाल्यार ते वळखत आसले, पूण जेजूच्या शिसांनी केलां न्ही. जेजूच्या शिसांनी केलां न्ही. तांचेच मदल्यान एकल्यान केल्लें जाल्यार ते वळखत आसले, पूण जेजूच्या शिसांनी केलां देखून, आपोस्तलांनी केलां देखून ते बिलकुल तयार ना. भावन आनी भयणीनो, हाचे तावन आमी केदें व्हरतें लिसांव शिकयत गोता गे तुमकां? हांवें येदोळूच म्हळें आमकां आनी एकल्या व्यक्ती वयर पूर्वाभिप्राय आसा, प्रेजुडीस आसा. हांवें येदोळूच म्हळें गांवाक लागून, कातीक लागून, उलोवच्या भासेक लागून, धर्माक लागून, जायते अशें विविध कारणाक लागून प्रेजुडीस आसा, पूर्वाभिप्राय आसा. आनी थोडे फावटी आमकां हें कळीत ना. थोडे फावटी आमकां कळीत आसा, पूण थोडे फावटी आमकां कळीत ना. आज तुमी एक होमवर्क करा, खंयचे सक्कड प्रेजुडीस तुमकां आसा म्हूण एक होमवर्क करा. आनी असलें चिंतप आमचें थंय आसा, पूर्वाभिप्राय आसा. आनी आमकां थोडे फावटी हाचें विचारत ना, आमकां पडोवन वचोंक ना, आमकां कळीत आसना. पूण म्हाका भावन आनी भयणीनो, देवाचो उपादेश कितें आसा? सगळ्यांचो मोग करूं, सगळ्यांक समान गौरव आनी मर्याद दिवन मोग करूं. कित्याक देव असलें चिंतप दवरना. कोडयाळचो म्हळ्यार अशें, तामिळनाडूचो म्हळ्यार तशें, केरळाचो म्हळ्यार अशें म्हणून देव चिंतिना. तो बऱ्यांचेरय पावस वता, कोट्यांचेरय पावस वता. आनी असलोच मनोभाव आमचें थंय आसूंक जाय म्हूण देव आशेता. तर म्हाका भावन आनी भयणीनो, आमी वळखून घेतलें की आमचे थंय पूर्वाभिप्राय आसा, प्रेजुडीस आसा. एका व्यक्तीक पळोवच्या पयलींच, ताचे लागीं उलोवच्या पयलींच तो म्हळ्यार अशें, हें म्हळ्यार तशें म्हणचें चिंतप आसा. तर आमचें थंय आसचें हें प्रेजुडीस, हें पूर्वाभिप्राय कशें काडून उडोवचें, कशें काडून उडोवचें? आमचें तें आसा म्हूण आमी वळखून घेतलें न्ही गे. आनी हें बरें न्ही म्हूण आमी वळखून घेतलें. हाचें तावन वायट जाता सोडून बरें जायना. तर हें काडचें कशें आतां? कशें आमचें तावन पयस करचें? सिंपल एक्सरसायज, सिंपल एक्सरसायज. तुज्या शेजाऱ्याक कामांत प्रमोशन मेळ्ळें. तुज्या कोलिगाक म्हळ्यार तुज्या सहोद्योगीक, तुजे वांगडा काम करतल्या मनशाक, तुज्यागे उपरांत आयिल्लो तो, आनी आतां ताका प्रमोशन मेळ्ळें. तुज्या मतीन कसलीं चिंतनां येतात? नेगेटिव्ह गी पॉझिटिव्ह? थोडो वेळ नियाळ कर. खंयची एक बरी खबर तुका आयकूंक मेळ्ळ्या वेळार त्या बऱ्या खबरे विशयंत, तें जावं प्रमोशन, वा एकल्याक लॉटरी उठली, वा आनी एकल्यान जागो काणलो, वा आनी एकल्यान घर बांदलें, वा आनी एकल्यान वेहिकल काणलें, वा आनी एकल्यान भांगर हाडलें, वा आनी एकल्याक बरें काम मेळ्ळें, वा आनी एकल्याक बरी सैरीक जाली, कितेंय जावं दी, बरी खबर आयकूंक मेळ्ळ्या वेळार तुज्या मतीन कसलीं चिंतनां येतात? एक घडी तुजेंतल्याक नियाळ कर. तें चिंतप हेरांचो मोग करूंक तुका प्रेरण दिता गी, वा तांचेर मोसोर पावोवंक कारण जाता? तें चिंतप जेजून सांगलेले बरी तांचो मोग करूंक तुका आदार दिता गे, वा तें आयकत आसतना तुज्या पोटांत चुरू जाता, पोटांत पडकन येता? बरी खबर आयकत आसतना त्या विशयंत देवाक तूं अर्गां दिताय गी, वा म्हाका कित्या मेळोंक ना म्हणून जेजूकच सवाल करताय? पळया, ही सवालां
तुमी तुमकांच विचारूंक जाय. आनी तेन्ना कळटा की तुका प्रेजुडीस आसा गी पूर्वाभिप्राय आसा गी ना म्हणून. भोवन आनी भयणीनो, प्रेजुडीस बरें न्हय, पूर्वाभिप्राय बरें न्हय, आनी ते आमकां वाडवळीक पूरक न्हय, वाडवळीक कुमोग करिना. त्या देखून बरें जावचें आमी वळखून घेवया. तें म्हजेतान जावं दी वा हेरांतान जावं दी, तें वळखून घेवया. बरें करतल्यांची पाड तापोडया, तांचे विशीं बरें उलोवया, तांकां उत्तेजन दिवया आनी अशें समाजांत बरें जावचें आमी मुखार वचून व्हरया. बगार आमच्या उतरांनी, आमच्या करण्यांनी, आमच्या चिंतनांनी खिणचें बेंडचें कोडी काडच्यो आनी नाका जाल्ल्यो खबरो करच्यो हें सारकें न्हय. हें क्रिस्तांवांक सोमा जाल्लें न्हय. तशें करता जाल्यार जेजू आमचें थंय पुनर्जीवन जावं ना म्हूण जालें. जेजू थंय आमी आमच्या मोसराक मरोव ना म्हूण जालें. आमच्या स्वार्थाक आमी मरोव ना म्हूण जालें. मोगाक, नव्या जिविताक, उदारपणाक आमी उठोव ना म्हूण जालें. तर आमी घाल्ले ते काळे ग्लास आनी थोड्यांनी आमी हळडुवे घाल्यात, थोड्यांनी पांचवे घाल्यात. हे सकड काडून उडोवन आमची दिश्ट सारकी कर म्हूण जेजू लागीं मागयांगी. आनी आमी घाल्ले ते ग्लासस काडून उडोवन जेजूचो ग्लास आमी घालयांगी. प्रार्थुया. आता आमी आईचें कीर्तन मागया. श्लोक. बांदप्यांनी नाका म्हणून उडयल्लो फातर जालो बांदपाचो मुल्या फातर. बांदप्यांनी नाका म्हणून उडयल्लो फातर जालो बांदपाचो मुल्या फातर. सर्वेस्पराक दिन वाचुया, कित्याक तो बरो. ताची विश्वासी दया ससनाक बाळटा. तर इस्रायल ताका वाकणून म्हणो, ताचो विश्वासी मोग ससनाक बाळटा. सर्वेस्पराची भक्त करतली म्हणो, ताचो विश्वासी मोग ससनाक बाळटा. बांदप्यांनी नाका म्हणून उडयल्लो फातर जालो बांदपाचो मुल्या फातर. बांदप्यांनी नाका म्हणून उडयल्लो फातर जालो बांदपाचो मुल्या फातर. आपले सर्वेस्पराचें काम हें पळोवन आमी तटक जाता. दीस हो आयचो सर्वेस्परान केल्लो संतोष उल्हास आमी पावया. बांदप्यांनी नाका म्हणून उडयल्लो फातर जालो बांदपाचो मुल्या फातर. लाभय सर्वेस्परा आमकां मुक्ती, आमचें जिवीत सोम्या कर सुकेस्त. सर्वेस्पराचें नांवी येता ताका जय. सर्वेस्पराच्या घरांत हांवन आमी ताका बरें मागता. सर्वेस्पोर देवच आमचो उजवाड. बांदप्यांनी नाका म्हणून उडयल्लो फातर जालो बांदपाचो मुल्या फातर. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. दैवीक काकुळतेचो तेर्स. भागेवून कुर्साची कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. सतमंता देवाक, सर पदवेदार बापाक, सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभवलो, आंकवार मरयेतावन जल्मालो, पोंस पिलाताकाल ताणें कश्ट मरण सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका नेखेपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, सरकार सोडलो, सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिव्यां आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकाचें भोगसणें, कुडीचें जीवनपण, ससनाचें जिवीत. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं.
आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजी सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजी सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजी सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयतां, तुज्या अतिमोगाच्या पुताची, आमच्या सोम्या आनी सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण. आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा पासून जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता अमरा. आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयतां, तुज्या अतिमोगाच्या पुताची, आमच्या सोम्या आनी सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण. आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा पासून जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता,
ये भाग्यवंता अमरा. आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयतां तुज्या अतिमोगाच्या पुताची, आमच्या सोम्या आनी सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण. आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा पासून जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता अमरा. आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयतां तुज्या अतिमोगाच्या पुताची, आमच्या सोम्या आनी सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण. आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा पासून जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता अमरा. आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयतां तुज्या अतिमोगाच्या पुताची, आमच्या सोम्या आनी सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण. आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा पासून जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर.
जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता अमरा. आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. दैविक काकुळत जोडूंक मागणे. दयाळा देवा, तूं एकलोच बरो. तुजे काकुळतेन हांव धांवून येता. हांव किरकोळ, हांवें जायते चुकी केल्यात, पूण तूं काकुळतेचो देव. देखून तुजे काकुळतेचेर हांव बरवसता. कित्याक तुजे काकुळतेचेर पातिल्लो ओत्मो निराशी जालो म्हणलें युगांतावन आयकल्लें ना. भुमी अंतरळ ते नेणा. ए काकुळतेच्या देवा, तुवें मात्र म्हाका नितीवोन करयेत, आनी तुज्या काकुळतीवोन काळजातय हांव येताना तूं म्हाका केदींच तिरस्कार करिसो नाय. कित्याक केद्या व्हड पातक्या की त्या काकुळतीवोन काळजान केदींच काकुळत इन्कार केल्ली ना. अंतरळ आनी भुमी सरल्यारय तुजेर पातयेवन आयिल्ल्या आत्म्याक व्हडा काकुळतीन वेंगचें तूं रावोवचो नाय. तितली अपरिमीत तुजी काकुळत, तिका गड ना, तिका शर्त ना. ए मोगाळा जेजू, पातकान एकसुरो जाल्ल्या म्हज्या काळजाचो तूं इश्ट. तूं म्हजो सर्ग, तूं म्हजी शांती, तूं म्हजी बाचावी. म्हज्या कश्टां आकांतांनी आनी दुबावांनी तुंच म्हजें शांत समाधान. म्हजे जिणयेची वाट उजवाडावचें किर्ण तुंच. एकसुऱ्या आत्म्याक तुंच सर्वस्व. जेजू, म्हज्या आत्म्याचें मोनेपण तुका समजता. तूं आमची अस्कत कांय जाणा जाल्लो आमचो श्रेश्ठ याजक. तूं बरो आनी प्रवीण वैज. आमी कश्टान सांपडनाशे तुंच आमकां राखताय, बुजयताय आनी गूण करताय. जेजू, जावं तुका अर्गां आनी होगळाप सासनाच्या सासनाक आमेन. अर्गा मागणे. ये जेजू ससनाच्या देवा, तुझ्या अगणित कृपे देण्या आनी आशिर्वादां खातीर हांव तुका अर्गां दितां. ये देवा, म्हज्या काळजाचे हर एक उडी तुका दिवचे एक नवें गीत जावन दी. म्हज्या रक्ताचो हर एक थेंबो म्हज्या शिरांनी तुजे खातीर वाळून दी. सोम्या, म्हजो आत्मो तुज्या काकुळतीचें एक स्तुती गीत. देवा, हांव तुजो एकलाचो मात्र मोग करतां. हे समजणेक मिकवाल्या देवा, तुजे काकुळतीचे घूट समजोनचे भाग म्हाका फावो केल्ल्या म्हज्या काळीज संतोषान अर्गां दिता. सर संगती तुजे काकुळतीतावन आरम जातात आनी तुजे काकुळतींत संपतात. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. भोवन आनी भयणीनो, देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पुदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. ह्या दिसाचे सुभाशय तुमकां पाठयता आनी तुमचें जिवीत नंदन जावं दी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. तशेंच आज रॉबिन आनी नताशा आरिझोनातावन लग्नाचो दीस आचरण करतात. कंग्रॅच्युलेशन तुमकां. देवाचे आशिर्वाद तुमचेर, तुमच्या कुटुंबा जिविताचेर आसूं. तशेंच देवदीन रॉनी मार्टिन्स कंजूर मार्ग मुंबय तावन आनी एन्स्लेम आनी लीना डिसिल्वा त्रासी उडपी तावन सर्वेस्पर देव हांकां सस्नीक विशय फावो करी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. तुमकां समेस्तांक एका पुरबायेचो दीस मागता. परत मेळया. मोग आसूं.